आज हांव दाड करता 1/2 किलो आहा ती हांव उदक घालता दयता ती बरी धुवपा जायना माती आसता 2-3 पाट म्हूण दयता आतां हांवें ती धुयल्या दाळ 3 पिव घेयले बारकेले 1 टमाट घेयला आनी 3 मिरसांग घेयले तो हांवें कट केले आतां हांव तितूंतलें तेल घालता परत हांव सांसू घालता 1/2 स्पून अशी पिव घालता टमाट घालता मिरसांग घालता कांदो बरें भाजयता बरें भाजूंक जाय तें बरें भाजलें आतां हांव ती दाळ घालता आतां हांव 2 कांश उदक घालता शिजोंक जाय ती आतां 2 कांश बरें उदक घालता हाफ स्पून मीठ घालता एक स्पून हळदी पीठ घालता आतां 20 मिनटां शिजोवं दवरता